प्रिदीच्या भावणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 16वो विस्पोर वोड 12-15 पर्यान जॉन चॅप्टर 16:12-15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगतलो त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जाय. देवा संबंदी सत उगडा पे करता तो हो तुमो घेतलो तेन्ना तो तुमकां स्वताचे वाटेन उलयतलो. कित्याक तो आपल्या पद्दरचे उलोवचो ना, पूण जे कितें वायट करता तें तो सांग आनी घरचें आसा तें सोगले उलयतलो. तो म्हाका जे तो तुमकां उलयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जे बापाचे ते सगळे म्हजे. त्या पासून हांवें अशें म्हणलां तें तो तुमकां उलयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. प्रिदीच्या भावणीन आयच्या शिवर्तमानान आमी जेजूची उतरां जी आयकल्यान आमी आयज ह्या 13वी वडीर आमचो नियाळ करुया. जेजू म्हणटा देवा संबंदीन सत उगडेपण करता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताची वाटेन चलयतलो. कित्याक तो आपल्या पदोचेन उलयचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो. आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो. आयज आमी गिरीत भाशेन ह्या 13वी वडीर आमी चोत्राय धरून नियाळ करून आमी चिंतीत जाल्या जेजू आमकां कितें सांगता. भाव भयणीनो, हें क्रिस्ती जिवीत आमकां जिवंक जाय जाल्यार आमकां गरज हें सत उक्तेपण करता त्या आत्म्याची गरज, आनी तो जावन आसा पवित आत्मो. भाव भयणीनो, ह्या 13वी वडीन जेजू म्हणटा देवा संबंदीन सत उगडेपण करता तो आत्मो येतलो तेन्ना. आनी हीं उतरां जेजून आपल्या शिसांक सांगिल्लीं केन्ना? तो मरचे आदी, तो खुर्सार वेचे आदी. आनी तो सांगतलो आपल्या शिसांक, हांव तुमकां केन्नाच एकसुरो सोडचो ना, तुमकां एकटो सोडचो ना, पूण हांव येतकूच तुमकां तो शारुती धाडटलो, तुमकां तो पवित्र आत्मो धाडटलो, तो सत उगडेपण करता तो आत्मो धाडटलो. आनी भाव भयणीनो, पेंटेकॉस्टाच्या दिसा 50 दीस जावन जेजून पवित्र आत्मा धाडलो. जेन्ना तो परत गेलो सरकार, ताणें पवित्र आत्मा धाडलो. आनी आतां आमी जी जेजूचेर सत मानता आमकां तो पवित्र आत्मा मेळटा. म्हणटच वर्साच्या वर्सा जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याची परब करता, इगर्ज मात पवित्र आत्म्याची परब करता, पेंटेकॉस्ट संडे म्हणटा आमी, त्या दिसा पवित्र आत्मा येवचो ना. कित्याक पवित्र आत्मा ह्या संवसाराचेर आसा. ज्या लोकांनी जेजूक आपलो स्वामी दिवन सरोंडान मानला तांकां तो पवित्र आत्मो मेळटा, आनी तो पवित्र आत्मो तांचे भितर जियेता, आनी आतां तांची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाता. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा, आमी वयर आनी सकला आनी एकडेन आनी तिकडेन पोवपाची गरज ना. कित्याक पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा, देव आमच्या सवें आसा, पवित्र आत्मा आमचे भितर रिगून रावला, तो आमचे कडेन उलयता, तो आमकां उतराची सजमणी दिता, तो आमकां उतर कळीत करता, तो देवा संबंदीन सत उक्ते म्हण करता. आनी त्या फुडें जेजू कितें म्हणटा 13वी वडीन, तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो. बापणेन तो स्वताचे वाटेन आमकां व्हरत जाल्यार देवाचें उतर जावन आसा सत. म्हणटच पवित्र आत्म्याचें काम आमकां स्वताचे वाटेन चलोवपाक, आमकां आमकां वाट दाखोवपाक. जी जेजू जेजून सांगलेलें जेन्ना ह्या संवसारांत आसलो तेन्ना जुमाचो 14वो विस्वर वड 6 म्हणटालो, हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. म्हणटच पवित्र आत्मो आमकां स्वताचे वाटेन व्हरता, पवित्र आत्मो आमकां देवाच्या उतराचे वाटेन धाडटा, पवित्र आत्मो आमकां सत उक्तेपण करता. तर भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा पवित्र आत्म्याचें काम
आमकां स्वताचे वाटेन चलोवपाक. कित्याक तो आपल्या पोदोरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो. म्हणजे देवाचें उतर, पवित्रात्मो, स्वर्गीचो बाप आनी जेजू जावन आसा एक. म्हणटकच जेजून कितें सांगलां तें काम पवित्रात्मा आमकां सांगता. म्हणटकच पवित्रात्म्याचें काम जेजूचीं उतरां आमकां सांगपाक. ताजे फुडें 13 वडीन तो कितें म्हणटा, आनी घडचें आसा तें सगलें तुमकां कळयतलो. बाबडी न्हू, आमच्या जिवितांत फुडें कितें घडपाचें आसा तें काम कोणाक सांगपाचें? फॉर्च्यून टेलरा कडेन वचपान, गाडयां कडेन वचपाक, ब्लॅक मॅजिका कडेन वचपाक, देंवचराच्या जाग्यार कडेन वचपाक, थंयसर आमकां कळटलें हो पवित्रात्मा आमकां सांगतलो. कितलो लोक ह्या संवसारांत आपूण क्रिस्तां म्हणटा पूण गाडये कडेन वेता, ब्लॅक मॅजीक करता, हें सगलें जें देंवचार जें काम आसा तांकां फुडें कितें जातलें? बायल मेवतली, घोव मेवतलो, ती सिर्वीस मेवतली, ते गाडये कडेन वचोन आतां तें कोडीत करतात. भाव भयणी न्हू, देंवचारा कडेन पदवी आसा, तो फुडें कितें जातलें तें तोय सांगता. पूण आमकां पवित्रात्मो आसा, पवित्रात्मो आमकां जें घडचें आसा तें सांगता, पूण तें स्वता प्रमाणे सांगता, बरी खबर दिता. जें आमच्या जिवितांत येवपाचें आसा तें आमकां कळीत करता. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता तेन्ना भाव भयणी न्हू घडचें आसा तें पवित्रात्मो आमकां सांगता. आनी आमकां कसलीच आळकोळ आसा जाल्यार कसले त्रास येवपाचे आसा आमकां तें कळीत करता जाल्यार आमच्यान ते त्रास भोगूंक आमच्यान त्या वाटेन वचपाची गरज ना. कित्याक तो आमकां ती बरी वाट दाखयता. तर आयज भाव भयणी न्हू ह्या 13 वडीन जेजू म्हणटा पवित्रात्मो सोक उकतें करतलो, स्वताचे वाटेन आमकां वतलो, आनी जें घडचें आसा फुडें तें आमकां कळीत करतलो. आनी हें सगलें पवित्रात्मो करता जाल्यार आयज आमकां कोणाची गरज? देवाच्या उतराची. कित्याक देवाचें उतर आनी पवित्रात्मो जावन आसा एक. जेजू म्हणला आमकां जिवाचो सव इश्वर व्हड 60:3 म्हणटा देवाचें उतर आनी पवित्रात्मो जावन आसा एक. हांव पवित्रात्मो आनी देवाचें उतर जावन आसा एक. म्हणटच जेन्ना आमी जेजू कडेन येता, ताच्या उतरान रिगून रावता, ताजी आमच्या मनाची नोडसरणी करता, पवित्रात्मा आमकां शिकयता. कित्याक उतर आनी पवित्रात्मा एक. आनी जेन्ना आमी त्या उतरान रिगून रावता आतां आमी स्वताचे वाटेन वेता. आतां पवित्रात्मो आमकां एके भाशेन तो जें घडपाचें आसा तें आमकां दाखयता. आनी आमचें जिवीत एकदम मोळाचें, मोळादीचें, एक फळां दिवपाचें, एक बरें भावार्थीचें जिवीत जाता. सगळें देवाचें आमकां पावता. तर आयज बाबडीन देवाच्या उतरान रिकून रावया. पवित्रात्म्याच्या आदारान एक जैतिवंत जिवीत जिवपाक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता. आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां आजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.